नमस्कार आणि येवकार तुमकां आमच्या सप्तकी कार्यावळीत रणमाले आणि आयचे रणमाले आमी घेतात एका वेगळ्याच विशयाचेर आणि तो म्हणजे कोंकणी सिनेमा. कोंकणी सिनेमा लागत आसात पयलींच गोवा राज्य फिल्म महोत्सवूय जालो. त्या फिल्मा भितर लोकांनी अजून पिक्चर पळयले, पूण जेन्ना फिल्म थिएटरांनी लागता, खास करून जुजे जेन्ना नवो आतां फिल्म आयला ते एका बरोबर 5 थिएटरांनी तांणी शो लायले आणि परिस्थिती अशी आयली की लोक ना म्हणून एक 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 फिल्म थिएटर विड्रॉ जायत वता, अशी तरेची परिस्थिती आहा. आणि असे वेगवेगळे एक्सपेरिमेंट आज पर्यंत कोंकणी फिल्मा भितर जाल्ले आसात आणि तरीकूय कोंकणी फिल्माक ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स मेळपा जाय तसो मेळना. तो कित्या खातीर गोंयकार कित्या खातीर वचना फिल्माक, ह्या गजालीचेर चर्चा करपा खातीर आमचे कडेन हांगा 4 मानेस्त आसात. तातूंतले पयले मानेस्त आमचे कडेन हांगा आसात ते म्हणजे जांणी जुजे फिल्म केला आणि आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर तांकां नामने मेळ्ळे. गोंयांत जावचे पयलीं फ्रांसा भितर रिलीज जालो. अशे तरेचो सगळ्यांनी तोखेल्लो फिल्म त्या जुजे फिल्माचे डायरेक्टर मिरांशा नायक. त्याचबरोबर दुसरे आमचे कडेन हांगा आसात ते म्हणजे ज्यांनी एका प्रकारचो एक वेगळे तरेचो रेकॉर्डूच केलो. होम स्वीट होम जेन्ना सिनेमा आयलो त्या सिनेमाक थिएटरांनी प्रचंड गर्दी जावपाक लागली. ताजे नंतर तांणी ताचो पार्ट 2 बी काडलो. ते फिल्माचे आमचे तरणाटे डायरेक्टर स्वप्नील शेटकार. तिसरे आमचे बरोबर आसात ते हांगा आमचे एक पत्रकार आणि ते पत्रकार आसात ते फिल्म क्रिटिकूय बी आसात. स्वता तांणी स्वता शॉर्ट फिल्म्स केल्लीय बी आसात. ते नवप्रभाचे आमचे रिपोर्टर बबन भगत. त्याचबरोबर आमचे हांगा चौथे आसात ज्यांनी नाचिया कुंभसार जेन्ना लागलो तेन्ना तो ESGच्या थिएटरा भितर दाखोवपाक लागले तेन्ना ते तिकेटीचे सगळे लॉजिस्टिक्स जे आसा ते पळयताले. तेन्नाच्यान आज पर्यंत सगळ्याच फिल्माचे ESGतले लॉजिस्टिक्स जे पळयतात स्वता बिझनेसमॅन आसात, पूण कोंकणीच्या मोगाक लागून ते फिल्माचे लॉजिस्टिक्स पळोवपाक येतात ते रेमंड फेर्नांडीस. तुमकां 4 जाणांक आमच्या स्टुडिओ भितर येवकार. स्वप्नील, आमी तुजे कडल्यान सुरवात करुया. होम स्वीट होमाचे 2 पार्ट आमी पळयले आणि रिस्पॉन्साचे 2 पार्ट पळयले. पयल्या हाका प्रचंड रिस्पॉन्स, दुसऱ्या हाका कंपेरेटिवली रिस्पॉन्स कमी, अशी तरेची परिस्थिती. कित्या खातीर दिसता तुका की लोक कोंकणी सिनेमाक येतातय बी आनी येनातय बी? सगळ्यात पयलें म्हणल्यार 2 गोश्टी आसा. अबाउट होम स्वीट होम जर म्हणत जाल्यार आमकां जो सुरवातीक रिस्पॉन्स मेळिल्लो पळय, आमी रिलीज सगळ्या थिएटरांनी केल्ले, ऑल 12 थिएटर्स. ऑलमोस्ट आमी 101 डेज कंप्लीट केले थिएटरांनी आनी लोकांनी टिकेटी काडून पळयल्ल्यो फिल्म. सेकंड शोच्या टायमार अशें जाल्लें की आमचे ऑलमोस्ट 6 वीक्स थिएटरांनी फिल्म चलिल्ले, बट त्या टायमाचेर सिटींग कॅपेसिटी ज्यो मेळ्ळ्यो स्क्रिनाच्यो आमकां ती चेंज जाल्ली. 200 सिटींग कॅपेसिटीची स्क्रीन मेळिल्ली, त्या जाग्यार आमकां 550 सिटींग कॅपेसिटीची स्क्रीन मेळिल्ली आयनॉक्सान. सेकंडली शो टायमिंग्स वाडिल्ले. एक शोच्या जाग्यार आमचे 2-2, 3-3 शो सुद्दां चलताले थिएटरांनी. सो दॅट वॉज द रिजन की टायम कमी आशिल्लो पिरियड. बट ही गोश्ट हांव तरी म्हणपाक शकना की गोंयकार किंवा गोंयचे लोक फिल्म पळोवपाक थिएटरांनी येना. आमी थिएटरांनी रिलीज केले, ऑडिटोरियम्सांनी रिलीज केले, विलेज स्क्रिनूय केला. सगळे तरी रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळा. आतां जर कमर्शियल सस्टेनेबिलिटी बद्दल जर आमी उलयता फिल्माच्या जाल्यार दॅट इज अगेन अ डिफरंट टॉपीक. बिकॉज एक तर मल्टिप्लेक्सिसांचो रेशो, इनकम रेशो जो आसा तो खूब वेगळ्या लेवलचेर आसता. म्हणजे लायक इट स्टार्ट्स फ्रॉम 45% टू द प्रोड्युसर आनी थर्ड विकान इट स्टार्ट्स विथ 30% वीच इज कॉन्स्टंट थ्रू आउट. बाकीच्या जाग्यार जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार विलेज स्क्रिनिंग्सांनी किंवा रवींद्र भवनांनी ज्या जाग्यार फिल्मां लागल्या, म्हणजे आफ्टर कंप्लिटींग थिएटर आमी थंय गेल्ले, थंय सुद्दां खूब बऱ्या प्रमाणात आमकां रिस्पॉन्स आशिल्लो. काही टायमाचेर आमी थिएटर रवींद्र भवन, लायक मडगांवान रवींद्र भवन, विशांत आनी आयनॉक्स तिनी कडेन एट अ टायम शो चालू आशिल्ले आनी तिनी कडेन बरो रिस्पॉन्सूय आशिल्लो. सो वॉट आय फील इज एक म्हणजे बरो प्रॉडक्ट. आतां बरो प्रॉडक्टाक 2-3 डेफिनेशन आसा. एक एंटरटेनमेंट लेवलाचेर बरो आसपाक शकता, एक सिनेमॅटीक लेवलाचेर बरो आसपाक शकता आनी एक दोनूय गोश्टी सॅटिस्फाय करपाक शकता. सो हितूंतले जर खंयचें एक फिल्म आसत आनी ते जर बरें प्रमोट जर करता जाल्यार फिल्म डेफिनेटली चलपाक शकता, लोक येवपाक शकता. तिसरी गोष्ट आमचें पॉप्युलेशन. मुळान आमचें पॉप्युलेशन इतलें कमी आसा की ताची जी पर्संटेज ऑफ इंडियन पॉप्युलेशन थिएटरांनी फिल्मां पळयता पळय ती पर्संटेज जर आमी लायली जाल्यार आमचो ऑडियन्स खूब कमी जाता. सो ताच्या खातीर गरज आसा की नवी मार्केट्स एक्सप्लोर करपाची आउटसायड गोवा, इन इंडिया एंड अब्रॉड. देर आर पोटेन्शियल मार्केट्स इन अब्रॉड ऑल्सो ज्या जाग्याचेर कोंकणी फिल्म्स किंवा गोवन फिल्म्स वचपाक शकता. खूब थोडके भितर खूब बरे तरेन तूं बऱ्योचश्यो गजाली सांगल्यो. मिरांशा, तुजो एक्सपिरियन्स वेगळे तरेन आसा. एका बरोबर 5 थिएटरांनी रिलीज केली आनी मागीर त्या प्रमाणे जो रिस्पॉन्स पयलीं सुरवातेक मेळिल्लो तो आतां कमी मेळपाक लागिल्लो, आतां परत हळू वाडपाक लागला. अशे तरेचें कितें तरी चित्र आसा. कित्या खातीर दिसता तुका लोक फिल्माक येनात? म्हाका सांगपा म्हणल्यार खबर ना की बाबा अशें कित्याक जालें तें, पूण फर्स्ट 2 दिसांक आमकां रिस्पॉन्स सामको कमी आशिल्लो आनी पब्लिसिटी म्हणल्यार आमच्यान हांगा म्हागे भशेन म्हाका एक दिसता की जशी की दुसऱ्या कडेन एक मिडियम आसता बॉलिवूड पिक्चरां बीन, कित्याक तेंगे एक चॅनलाचेर अशें येता की बाबा ते सगळे पळयता ते भशेन. तो मिडियम खंय तरी गोंयांक ना की बाबा इवन तूं रेडिओचेर घातले, टीव्हीचेर घातले, सगळी टीव्ही पळयतात, रेडिओ बी आयकतात पूण कमी. सो
आनी खबर ना म्हाका कितें आसतालें तें, पूण फर्स्ट 2 दिसां आमकां सामको कमी आसलो रिस्पॉन्स. आनी मागीर तेजे उपरांत लोकांनी एकमुखां सांगून आनी तुगेले मागीर कोण कोण पिक्चर पळयले ते फेसबुकाचेर स्टेटस घालून, वॉट्सॅप मॅसेज घालून तसो करून रिस्पॉन्स वाडलो. आनी आतां सद्या एक्चुली उलटी जाता की बाबा फ्रायडे सॅटर्डे लोक चड येता आनी मागीर तुका कमी जाता. पूण हें सामकें परती जालां. आमचो संडे जावन आमगे रिस्पॉन्स वाडपाक लागला. रिमन तुवें नाचिया कुंभसाराचे हांगा येजी भितर हें केलें, पूण नाचिया कुंभसारान एक गोंयांक एक वेगळ्याच तरेची हिस्ट्रीज क्रिएट केली, ज्याने थिएटरां भितर रिलीज करनासतना रवींद्र भवना भितर लावप आनी येजीच्या थिएटरां भितर लावप, आनी ते डेली लावप ना, ते अमके अमके दिसाक केन्ना आठवड्याक 1 फावट 2 फावट अशे तरेन करून लायले. पूण त्याच बरोबर रवींद्र भवना सारक्या हजाराच्या कॅपेसिटीच्या हातूंत भितर हावसफूल शोज म्हाका दिसता नाचिया कुंभसाराचे आतां पर्यंत 600 शो जाल्यात. तातूंतले जवळ जवळ 100च्या वयर शोज आसात. ते शोज फक्त एक रवींद्र भवना भितर जाले आनी तातूंतले 75% शोज आर हावसफूल शोज. सो अशे तरेचे हें आसा. बट ताजे नंतर तूं बाकीची फिल्मां हें केल्यात, येजींतल्यान कॉर्डिनेट केल्यात. वॉट इज युअर दिस थिंग की कित्या खातीर लोक फिल्माक येतात वा येनात? नाचिया कुंभसार जेन्ना लोकप्रिय जाला there was repeat crowd. जर फूल शो जाला तर पर्यंत तुका always for every show there was 30% repeat crowd. So people have seen the movie 2 times, 3 times, even there are people who have seen it over 100 times. So other movies ते कितें आसा repeat crowd मेळना आमकां. And it is the thing like the promotion कितलें बरें केलें, the word of the mouth. The picture पळयता, the Que Sera Sera. This movie was promoted by the people, in fact, because people were coming, and that too, the movie didn't have a single song, but it was a good product, so it worked. So आता दुसऱ्याचे कितें आसा तर sometimes the people come with different expectations, and that word of mouth doesn't happen, and we are placing the movies conveniently on Saturday, Sunday. Tori asan sometimes it doesn't go. We don't have the answer for it. So the producer has high expectation, but sometimes we are also in a very fixed to how to tell the producer why it does not happen. So I leave it to the people. Actually, they decide the movie is a hit or not. That is my. उदाची 3 तरेची हें आसात. तातूंत भितर ताणें सांगलां की बरो पिक्चर हाजी डेफिनेशन्स 2-3 आसात. स्वप्निलान सांगलां आनी ताजे प्रमाणे ती वतात. आनी तांकां दोगांयक अजून सारकी कंप्लीट पिक्चराचें हें मेळना की कित्या खातीर लोक येना. बाबन तुका कितें दिसता एक त्रयस्थानी ह्या सगळे नजरेंतल्यान पळयत तेन्ना कित्या खातीर ही अशी परिस्थिती जाता? म्हाका अशें दिसता की गोंयांत जी चित्रपट संस्कृती रुजपाक जाय आशिल्ली ती अजून रुजूंक ना. जेन्ना इफी सुरू जालो तेन्नाच्यान ती हळू रुजपाक लागला. आनी कोंकणी कितें जाल्यार कोंकणी सिनेमाच कितें जाल्यार आमकां पयलो सिनेमा 1950 आमी काडलो मोगा सावंडो. तेजे नंतर निर्मोण 66 आयलो. आनी अशें मागीर आमी म्हळ्यार बोगनाट म्हणे आनी दुसरे अशे सिनेमा आयले. पूण मदीं खूब वर्सां पर्यंत एक मोठें गॅप आशिल्लें. जो पर्यंत आमचो शितू एक सिनेमा काडलो तालकान तो पर्यंत मागीर कितलेशे वर्सां आमी हेच म्हणया डिकेड्स म्हणया की सिनेमा कोंकणी सिनेमा येवंक ना, लागूंकच ना. म्हणजे ते सातत्यान कोंकणी सिनेमा येवंक नाशिल्ले. ताका लागून कोंकणी सिनेमा पळोवप हें कल्चरच गोंयांत डेवलप जावंक शकलें ना. गोंयकार आमचे हिंदी सिनेमा पळयताले, मराठी सिनेमा पळयताले. म्हाका याद आसा आमची भुरगेपणां दादा कोणकीचे सिनेमा मराठी सिनेमा गर्दी पडटाली किंवा आनी हिंदी सिनेमा बद्दल उलोवपाक जाल्यार अमिताभ बच्चन, राजेश खन्ना यांचो खूब काळ आशिल्लो आनी लोक गर्दी करून वताले. मागीरची एक अशें जालें की मागीर टीव्ही आयलो. टीव्ही आयले जेन्ना टीव्ही गोंयांत आयलो तेन्ना हिंदी सिनेमा वचपी लोक सुद्दां कमी जाले, बऱ्याच प्रमाणात कमी जाले. विशेषतः गृहिणी खातीर पयलीं कांयच हें नाशिल्लें. गृहिणी कितें करताल्यो की आठवड्याक 1-2 सिनेमा पळोवप जाताले. मागीर ते कितें जालें हें येतकीर मागीर तांकां टीव्ही हें माध्यम घरा कडेन मेळ्ळें, ते वचपाचें कमी जावपाक लागलें. सो ही एक गजाल आसा. म्हाका दिसता की ही चित्रपट संस्कृती रुजपाची गरज आसा. ती अजून तितले प्रमाणात रुजूंक ना अशें म्हाका. फिल्म कल्चरा वयल्यानच सुरू करूया. ओके, फिल्म कल्चरा बद्दल जर उलोवपाक जाल्यार जशें बाईन सांगलें त्या प्रमाणे 1950सांतल्यान आमची फिल्मां सुरू जाल्ली आनी 67 पर्यंत आमचे नशीब ही फिल्मां बऱ्या भशेन चलताली. मदीं जो गॅप आशिल्लो आफ्टर इफी जो सुरू जालो पळय न्ही, खंय ना खंय तरी अवेरनेस फिल्मा बद्दल परत येवपाक लागिल्लें. आज एक गोश्ट कशी जाता की आमी प्रॅक्टिकल लेवलाचेर जर पळोवपाक गेले, इट इज नॉट ओन्ली अबाउट कोंकणी सिनेमा ऑर गोवन सिनेमा.
हिंदी सिनेमा किंवा बॉलिवूड सिनेमा किंवा इंडियन सिनेमान सुद्धा कितले अशी बरी बरी फिल्म्स येतात जाका ऑडियन्स रिस्पॉन्स मेळना. खऱ्यांनीच बरी फिल्म्स असतात जी चलनात बॉक्स ऑफिसाचेर सुद्धा. आयज आमी ते हायली इन्फ्लेटेड फिगर्सांचे फक्त दोळ्यान धरता 100 crores हें ते पळयतात. बट द थिंग इज जर जशें आतां हाणें म्हटलें आमच्या मिरांच्यान म्हटलें प्रमोशना बद्दल आमी एफएमाचेर प्रमोट करता चॅनल्सांचेर प्रमोट करता बट द रायट थिंग टू प्रमोट अ फिल्म इज अ फिल्म थिएटर. म्हजें तर एक म्हणणें आसा की फिल्म जर येता जाल्यार थिएटरान येवपाकूच जाय सुरवातीक, मागीर खंय लायात नो प्रॉब्लेम. आनी जर थिएटरान जर येतले जाल्यार थिएटरांतल्या क्रावडाक तुमी प्रमोट करप गरजेचें आसा. फॉर एक्झाम्पल शोईंग ट्रेलर्स इन द थिएटर वीच इज अ व्हेरी कॉस्टली प्रोसेस. एक वीक सुद्दां जर ट्रेलर दाखयतलो जाल्यार अरावंड ₹1,00,000-1,50,000 मोडचे पडटा एक आठवड्या खातीर. बट ही करपाची गरज आसा. हें करपाना तोपर्यंत तो क्रावड मेळपाना आमकां. सेकंड जशें नाचुया कुंपासराचे रिपीट क्रावडाचें म्हटलें, नाचुया कुंपासराचो एक सामको प्लस फॅक्टर आशिल्लो दॅट वॉज सॉंग्स. आनी ही सॉंग्स अशी आसा की क्रिस पेरी लॉर्नाच्या त्या टायमाचेर तांची फॅन फॉलोवींग त्या जनरेशनाच्यान आमच्या जनरेशन पर्यंत इतली आसा की आय एम व्हेरी शुअर की फाल्यां सकाळीं फक्त सॉंग्सां सुद्दां जरी आमी ती थिएटरांनी दाखयली जाल्यार सुद्दां क्रावड डेफिनेटली येतलो. बिकॉज आमकां ते सॉंग्स फिल्म वॉज डेफिनेटली गूड नो डावट. इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट फिल्म इन गोवा. बट तो रिपीट क्रावड मेळपा फाटलें तें एक रिजन आशिल्लें. के सरा अगेन सब्जेक्ट वॉज व्हेरी गूड. जुजे डेफिनेटली फिल्म इज व्हेरी गूड. इतले इंटरनॅशनल लेवलाचेर गाजता. बट प्रॅक्टिकली जर पळोवपाक गेलें न्ही आमचो ऑडियन्स न्ही आजून तशी फिल्मां पळोवपा खातीर ट्रेन न्ही. तोच तूं फिल्म कल्चर जेन्ना म्हणटा ते फिल्म कल्चर खंयचें की जुजे सारकी फिल्म्स पळोवपाची ऑल्तोरचो मनीस सारकी फिल्म्स पळोवपाचें कल्चर दॅट इज द कल्चर यू आर टॉकिंग अबाउट काय फिल्माक वचपाचें कल्चर? आय एम टॉकिंग अबाउट फिल्माक वचपाच्या कल्चरा बद्दल हांव उलयतां. तुमकां दिसता फिल्माक वचपाचें कल्चर गोंयांत ना जाल्यार इतली हें येवपाक शकताली, इतली थिएटर जाल्यात वेगवेगळी थिएटर जाल्यात? वॉट यू फील? कोंकणी फिल्माक वचपाचो कल्चर हांव म्हणटा. हांव जेन्ना फिल्माचें कल्चर म्हणटा तेन्ना कोंकणी फिल्मां, कारण कोंकणी फिल्मां मदीं खूब गॅप आशिल्लें. ताका लागून कोंकणी सिनेमा म्हणून कोण वचनाशिल्लो. सो तें कोंकणी फिल्माक वचपाचें जें एक हें आसा तें डेव्हलप जावना अजून. हांव एग्री करना बिकॉज नाचुया कुंपासरान प्रूव केल्लें आसा की लोक येता आजुनूय येता. 4 वर्सां जालीं फिल्म चलता, 4 वर्सां जाल्यार फिल्म चलता आजून लोक येता. के सरा सारकें फिल्म चलता. इवन होम स्वीट होमाक आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स आशिल्लो. म्हजें म्हणणें इतलेंच आसा की प्रॅक्टिकल लेवलाचेर पयलें आमचो इंडियन ऑडियन्स म्हणटा नॉट इवन गोवन ऑडियन्स. आमच्या ऑडियन्साची जी टेस्ट आसा आज तुमी तमील मल्याळम जर फिल्मां पळयलीं न्ही दे आर बिईंग अ रिजनल फिल्म दे आर डुईंग सो गूड. कित्याक तांची टेस्ट वेगळी आसा, आमच्या ऑडियन्साची टेस्टूच वेगळी आसा. आमचे कडेन जो सोफिस्टिकेटेड किंवा क्लास ऑडियन्स जो आसा जी बरी फिल्मां पळयतले सिनेमॅटीक लँग्वेजाची ती पळोवपाक खूब कमी आसा. आय थिंक जुजे इज वन ऑफ द गूड एक्झाम्पल ऑफ अ व्हेरी गूड सिनेमॅटीक फिल्म युजींग प्रॉपर टेक्नॉलॉजी रायट लँग्वेज ऑफ स्टोरी टेलिंग जुजेन ते जाल्लें आसा. बट तो पळोवपाचो ऑडियन्स आमचे कडेन अजून तितलो तयार जाल्लो ना. दीस इज वॉट आय फील. पूण ऑडियन्स तसो येता तुका बट एक्चुअली प्रमोशन जाता थ्रू द ऑडियन्स वीच आय हॅव सीन बिकॉज इतली पिक्चरां थंय दाखयल्या न्हू. सो पीपल डिसायड एंड कल्चर आसा पिक्चर लोकांक. आतां देर इज वन पॉयंट ओवर दे मोस्टली वीच आय हॅव नोटिस्ड जेन्ना कसलेय कोंकणी पिक्चर आसले न्हू तर नाव 90% who comes are mostly Christian crowd. Now, the Hindu crowd मातसो कमी येता. Now that has to be promoted. Maybe I don't know because. And it is exactly opposite. आयच्या पॉप्युलेशनाच्या गोंयच्या हातूंत भितर ख्रिश्चन कम्युनिटी इज हार्डली 25%. Yeah. 25% म्हणजे 38% वयल्यान 25% पावल्या. हिंदू कम्युनिटी वाडल्या पूण ऑफकोर्स तातूंत भितर मायग्रंटूय बी तितलेच आसात. बट तरीकय आमचे कांय ना म्हणल्यार एक 50% पॉप्युलेशन हिंदू आसा जे आयले जाल्यार थिएटरांत फूल भरपाक शकतात. बट तें जायना. कित्या खातीर जायना? आमी जर विचार केलो जाल्यार प्रेक्षकाचो एक दोन अशी म्हाका एक वेगळे अशे दोन डिवायड दिसता. एक हिंदू एक क्रिश्चन. आता मी धरून चलया नाचुया कुंभासाराचेच उदाहरण घेऊया. नाचुया कुंभासार हो म्हणजे टोटल क्रिश्चन कल्चर आसा, म्हणजे गोवन क्रिश्चन कल्चर आसा. अशी फिल्मा कडेन सदांच हिंदून फाट केला. आणि जेन्ना हाजी ऑपोजीट टायप जेन्ना फिल्म येता दॅट इज नॉट अ फॅक्ट. लॉर्नाचो सादो प्रोग्राम लागलो जाल्यार थंय 80% हिंदू क्रावड आसता. आणि नाच्या कुंभासार बीन हिंदूंनी भरपूर हिंदूंनी पळयला आणि वयल्यान रिपीट शो पसून पळयला. आणि नाच्या कुंभासार हे पिक्चर आसा पळय न्हू तें एक एक्सेप्शन. ती मॅजीक क्रिएट करपानी इज व्हेरी डिफिकल्ट. पूण आमी हें म्हणटा पळय न्हू थिएटरांनी पिक्चर येवपा जाय म्हणून थिएटरान येयली आनी मागीर तूं म्हणटा तें प्रमोशन वर्ड ऑफ मावथान जाता म्हणून तातूंत एक गोश्ट आसा की बाबा तूं 2-3 दीस तुका एक शो मेळटा गोंयाक पसून एक शो मेळटा तुका तूं 3 दीस तूं चलयता आनी मागीर तेजे उपरांत तुगेलें तुगे बिझनस वाडपाक लागता. तेन्ना म्हणल्यार वीक काबार जालो. नेक्स्ट टायम तुका पर्संटेजा उलयलें तुका नेक्स्ट पर्संटेज 35 मेळटा तूं उरतली कितें तुका वयल्यान तुका तेंगेली VPF चार्जीस असतात त्यो हें केलें जाल्यार तुका उरना कांय न्ही. हांव हाजेर एकूच म्हणपाक सोदता अबावट कम्युनिटी हिंदू आनी क्रिश्चन जे म्हणलें पळय न्ही
एज फार एज माय एक्सपिरियन्स हिंदू क्राऊड आणि क्रिश्चन क्राऊड दोन्ही येता थिएटरांनी फिल्म पळोवपाक. वेन अवर फिल्म वॉज रनिंग इन आयनॉक्स किंवा झी स्क्वेअर ह्या थिएटरांनी चलताले पयलीं इक्वल पर्संटेज आशिल्ली दोन्ही क्राऊडाची. जेन्ना रवींद्र भवनांनी किंवा मॅकॅनिझान लायताले पयलीं दॅट टायम डेफिनेटली क्रिश्चन कम्युनिटी वॉज चड आशिल्ली. 70-30 इवन 80-20 सुद्दां म्हटल्यार जाता. आतां हाज्या फाटल्यान आनी एक रिजन आसा. लायक रवींद्र भवन मडगांव वॉट आय कन्सिडर इट इज अ हब. थंय आज तियात्र लागल्या हाऊसफुल जाता, नाटक लागल्या हाऊसफुल जाता, VCD फिल्म लागल्या हाऊसफुल जाता, बेस्ट ऑफ सिंगींग शो आसला हाऊसफुल जाता. सो रवींद्र भवनाच्या बेसिसाचेर किंवा नाचुया कुंपासार ह्या एका फिल्माच्या बेसिसाचेर आमी हो प्रोसेस जज करपाक शकना. एज ही सेड, नाचुया कुंपासार वॉज टोटली अ डिफरंट एस्पेक्ट ऑफ फिल्म मेकिंग. सेकंडली अबाउट शोज जे आतां ताणें म्हटलें मिरांशान, फिल्म जेन्ना थिएटरान लागता पळय न्ही, जशी जशी माउथ पब्लिसिटी वाडटा आनी थिएटरान कशें आसता एवरीडे शो आसता, 8 दिसाचो गॅप नासता. सो तुमची पब्लिसिटी प्रमोशन जावप खूब इम्पॉर्टंट आसता. जेन्ना शोज वाडटा तुमचें इनकम वाडपाक लागता. बट द थिंग इज पर्संटेज ऑफ द प्रोड्युसर कमी जायत वता. आतां ह्या पर्संटेजीचेर आनी शो टायमिंग्सांचेर सी आमी प्रायम टायम म्हणटा आनी एकूच टायम डिमांड करता. पूण हांव म्हणटा की जर एक फिल्म लागता जाल्यार 4 वेगवेगळ्या टायमार कित्याक लागचें न्ही. बिकॉज सकाळीं पळोवपी क्रावड आसा आमचे कडेन, दनपारां पळोवपी क्रावड आसा आमचे कडेन, सांजचो चड क्रावड आसा जो सगळें आपलें रेग्युलर रुटीन लायफ जालें की पळोवपाक येता. पूण एक फिल्म जर थिएटरान रिलीज जाता जाल्यार एट अ टायम 3-4 शो कित्याक मेळचे न्ही. पर्संटेज चेंज कित्याक जावचे. पूण तितलें जावपाक आमकां क्रावड तितलो ना न्हू. हें आमी म्हणपाक शकना जो पर्यंत आजून पर्यंत खंयच्याच फिल्माक 4 शो मेळूना थिएटरान एट अ टायम. एक शो प्रामुख्यान जो हिंदू क्राऊड म्हणटा पळय, हांवें एक मुद्दो म्हणलो हिंदू क्राऊड वचना म्हणून सहसा. हिंदू क्राऊड जोपर्यंत वचचो ना आनी तोपर्यंत ते जावचे ना. हिंदू चंक जो मोठो आसा हिंदूचो पॉप्युलेशन वायज तो मोठो आसा, पूण तो वचना सिनेमाक. हे आमी एक्सेप्ट करता. इवन नाचुया कुंपासाराचे आय डोंट एग्री, कित्याक हांव एक खूब बारीक लसडोन आसता एक जर्नलिस्टच्या नात्यान, की हांव जेन्ना मडगांव पळयतालो की नाचुया कुंपासाराक म्हाका ती 90% तरी क्रिश्चनच दिसताले. हे हांव मुद्दम हांव वचून पळयल्लें आसा, कळ्ळें न्ही. आनी दुसरें सांगता की जेन्ना एक हो एक सिनेमा स्वप्नील पॉयंट करता तो खूब इम्पॉर्टंट. स्वप्नील म्हणटा की हिंदू क्रावड वचना असो न्ही, पूण हिंदू क्रावड इज बेजिकली अटॅच टू सिनेमा थिएटर्स, वेरेज क्रिश्चन क्रावड इज अटॅच टू ऑडिटोरियम्स लायक रवींद्र भवन. सो ताका लागून ते थंय वता. तू जर थिएटरा भितर जर सारको लावशीत जाल्यार तो हिंदू क्रावड जर थिएटरा कडेन अटॅच ना तो येवपाक शकता. करेक्ट करेक्ट. दॅट इज. आनी एक पॉयंट आसा की हिंदू क्रावडा कडेन ऑप्शन्स खूब आसता. लायक नॉर्मली हिंदू ऑडियन्स जो आमचो आसा ते थिएटरान वता पळय, एका सायडीन खंय तरी हिंदी फिल्म चलिल्ली आसा, एक सायडीन मराठी फिल्म लागिल्ली आसा आनी कोंकणी फिल्म आसा. ताजे कडेन 3 चॉयस आसा. सो ते ताजेर डिपेंड करता की ताका खंयचें पळोवपाक. प्लस इंग्लिशूय आसा. प्लस इंग्लीश आसा ऑफकोर्स. बट वेन इट कम्स टू क्रिश्चन कम्युनिटी, तियात्र हाच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. बिकॉज तियात्राक लागून तांच्या खातीर तियात्र इज अ रुटीन ऑफ देयर लायफ. प्रत्येक कम्युनिटी लायक प्रत्येक फॅमिली हॅज की एक आठवड्यान एक तियात्र पळोवपाक जाय, ज्याच्या खातीर एक बेस सेट जाल्लो आसा. सो फिल्म सुद्दां येता पळय न्ही, तितल्याच रिस्पॉन्स ते फिल्माकूय दितात. हाचो अर्थ अशें ना की हिंदू क्रावड येत ना म्हणून. एक मानसिकता हो सांगता हातूंतल्यान एक तयार जाल्ली आसा काय कितें, की आमचो हिंदू क्रावड जो आसा तो चडसो मराठी नाटकांच्या कल्चराचो आसा. सो मराठींतल्यान चलता ते बरे बरे कितें तरी येता अशा हातूंतल्यान वता. सो फाल्यां तो मराठी फिल्म लागल जाल्यार वता, फाल्यां तो हिंदी फिल्म जाल्यार वता. पूण तो कोंकणीची हातू कडेन वचपाचें कल्चर जे क्रिश्चन कम्युनिटी मदीं आसा ते कल्चर तातूंत भितर ना, ताका लागून बी जाता काय कितें. तुमचें म्हणलें पळय बरें बरें येता पूण म्हणटा पळय न्हू मराठीन. हांवें म्हणलें की बाबा कोंकणी लोकां पसून तूं गेल्यार नाच्या कुंपासार पिक्चर पळयलें, भरपूर जाणांन पळयलें कळ्ळें तुका. पूण तितली हेज्यान पळयलें ना, तितली तुगे कितें म्हणटा ते पर्संटेजान तुका तें पळयलें ना. सो अशें आमी म्हणपाक शकना की बरें बरें येता म्हणून. नाच्या कुंपासार इतली बरी पिक्चर ओके, तरी पूण तो कोंकणी लोक गेले ना. ते आजून तो आजून तुका बॉलिवूड पिक्चर पळोवपाक चड वयता. पूण नाचुया कुंपासार जर एक वेळ थिएटरांनी रिलीज जाल्लें न्ही जाल्यार ही गोश्ट वेगळी जातली आशिल्ली. ते तांच्यान रिलीज करूना बिकॉज ऑफ कमर्शियल वायबिलिटी. असो येता. बट पूण अशें जालें खरें. इवन हो एक एस्पेक्ट जाला म्हजे कडेन वेळ खूब कमी आहा, ताका लागून हांव बाकीची एस्पेक्ट उरची न्ही म्हणून म्हणटा की प्रमोशना सारको जो पळय एस्पेक्ट आसा तातूंत भितर आमी कमी पडटात. म्हाका तरी चडशा फिल्मांनी दिसता की प्रमोशन खूब कमी जाता. गोंयान मोठ्या प्रमाणात प्रमोशन जावपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कारण आमचें कल्चर नाशिल्लें आनी इतले वर्स आमची कोंकणी सिनेमा येनाशिल्ले. आमकां आतां मोठ्या प्रमाणान वी हॅव टू हॅमर ऑन प्रमोशन. आनी खूब आमी वेगळे पद्दतीन इवन आमी गरज पडल्यार लोकांच्या दारां वचपाक जाय. जशें डायरेक्टर तुमच्या दारी म्हणपाक आमच्यांनी थंय वचप. इट लुक्स चीप बट गरज आसा करपाची आनी कोणी तरी तें करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. प्रमोशन इज इनफ. बरो प्रमोशन जाता. It is only that the promotion is not been able to convert into people attending the theatre. So आता त्या म्हणटा ते नाचोय खूब आसत
लॉट ऑफ हिंदूज आता पळय शोज आहेत न्हू 40% हिंदू क्राऊड असता थंय बिकॉज दीज आर कमिंग ओनली बिकॉज ऑफ वर्ड ऑफ माउथ. ट्रेलर दाखवप इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग. Yeah. त्या ट्रेलराक भरपूर पयशे घेतात आणि ते पयशे घेतात जे परवडनात प्रोड्युसराक. ताका लागून हे जाता. सो बजेटाचे जेन्ना तुमी प्रोविजन करतात, बजेटिंग करतात फिल्माचे, तातूंत भितर प्रमोशनाक कितलो पर्सेंटेज आसता? तांचो भरपूर आसता. आय एम व्हेरी शुअर चडशे जाण ह्या एस्पेक्टाचेर फिल्म कंप्लीट जाय पर्यंत चिंतीत ना. एक्झॅक्टली. फिल्म रेडी जाले की मागीर अरे मार्केटिंगाक पयशे घालपाक जाय, मागीर नाका ताच्या पेक्षा हांगाच लावया, हें करूया, हे कॉम्प्रोमायजीस. प्रामाणीकपणान सांगशात तुमची मार्केटिंगा भितर कितली पर्सेंटेज आसता? आमकां पिक्चर कंप्लीट करपाक पयशे आसना, मार्केटिंगाक खंयचे घालपाचे पयशे आनी पिक्चर कंप्लीट करून मार्केटिंग जाल्यार फायदो कितें पिक्चराचो? आसा पूण नाही न्ही पयशे आसना तर बजेट आसना न्ही. ही सेम गोष्ट आमचे कडेन आशिल्ली. आमचे कडेन तुमचे कडेन कंप्लीट करपाक आमचे पिक्चर सुरू करपाक पयसो नाशिल्लो, पण आमी त्या टायमाच्यान चिंतिल्लें की आमी फिल्म थिएटरान व्हरतले म्हणून. आनी मार्केटिंग आमचो प्रोसेस आमचो शुटिंगा वांगडाच सुरू केल्लो आमी ऑलमोस्ट 4 आठवडे ट्रेलर्स दाखयल्ले फिल्माचे थिएटरांनी आनी डेफिनेटली दॅट वॉज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट रिजन की आमकां तितलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो थिएटरांनी. सो मार्केटिंगा खातीर बजेट आसपाकूच जाय. जर जायना यू कट डावन ऑन युअर बजेट ऑफ द फिल्म मेकिंग. एक कळना तुमचे म्हणजे तुम्ही प्रोडक्शना खातीर अमकी एक कॉस्ट आसता, पोस्ट प्रोडक्शना खातीर अमको आसता, तातूंत भितर म्युजिका खातीर अमको आसता, तातूंत भितर एडिटिंगा खातीर अमको आसता, सावंडा खातीर हाचे खातीर अमको आसता, तसो मार्केटिंगा खातीर अमको आसता. हें तुमी धरना कशें? धरना ताच्या फाटल्यान आनी एकूय रिजन आसा जी गोवा गव्हर्मेंट सध्या सपोर्ट करता म्हणटा पळय फिल्मा खातीर. फाल्यां सकाळीं आयज रेशो असो आसा 50 लाखाचें फिल्म जाता, 25 लाखाचें तरी मिनिमम मार्केटिंग जावपाक जाय. पूण फाल्यां 25 लाख जर त्या फिल्माचेर स्पेंड करता मार्केटिंग करपाक, ताच्या खातीर म्हाका कांय बेनिफीट मेळना. नायदर म्हाका खंय तरी स्लॉट मेळटा थिएटरांनी की बाबा तूं फ्री ट्रेलर दाखय म्हणून, किंवा एड कॅम्पेना खातीर कितें फंड मेळटा, किंवा तो अमावंट स्पेंड केला ताचे कितें तरी 50% फायनान्शियल असिस्टन्स सबसिडी ती मेळना. दॅट पार्ट इज नॉट कन्सिडर्ड एट ऑल इन दीस गोवा गव्हर्मेंट फिल्म फायनान्स स्कीम. सो दॅट इज ऑल्सो वन रिजन. सेकंडली चडशे जाणांचें कशें जाता की फिल्म करूया प्रोड्युसर्स रिपीट जायना. एकदां केल्लें फिल्म नेक्स्ट टायम करपाक तो प्रोड्युसर येना, कित्याक तो म्हणटा आपल्याक पयशे येवना. पयशे कित्याक येवना? तुवें पयशे येवपाक लागून जे स्पेंड करपाक जाय मार्केटिंग ताचेर स्पेंड करूं ना. आनी हे तेन्ना रियलायज केन्ना जाता फिल्म कंप्लीट जातकीर. सो इट इज लायक अ सर्कल. प्रमोशन हे खूप महत्वाचे. आमी आतां पळोवया की मोठमोठे अक्षय कुमार, सलमान खान, अमिताभ बच्चन सारखे मोठमोठे स्टार आसात. सगळ्यांक मोठ्या प्रमाणात दे स्पेंड लॅक्स ऑफ रुपीज, इवन क्रोड्स ऑफ रुपीज ऑन प्रमोशन. आणि आता सध्याचो जमानो आजो पॅन इंडिया मार्केट वॉट एव्हर इट इज, बट ताची गरज आसता. प्रमोशन नाल्यार फिल्मां चलचीच ना. लोकांक हें करपाक जाय. There is no sufficient budget to complete your movie. सो द प्रमोशनाच्या चिजूकच पावना न्हू. ना पूण तूं एक ते आमेजा टिमीन न्हू एक बरें केला तेंगे अजून पिक्चर आय थिंक इट्स ऑलमोस्ट कंप्लीट. पूण तेमी न्हू प्रमोशन 6 मंथ एगो हां तेम चालू केला आनी तेम कशें चालू केलें कॉलेजीन वचून कॉलेजीन एंड दॅट इज व्हेरी इफेक्टीव. पीपल ऑलरेडी नो अबाउट द फिल्म एंड पीपल आर लायक वेटिंग फॉर द फिल्म, यू नो. आनी म्हाका दिसना की तशें करून प्रमोशन करतले आनी जाल्यार तुका भरपूर खर्च बी जाता म्हणून. सो आय थिंक दॅट इज व्हेरी इफेक्टीव. आनी आयज काल पळय व्हॉट्सएप एंड ऑल दिस सोशल मिडिया आहा न्हू, if like Nasaya Kumar sir, once that video went viral, त्यांचं promo, people were taken back. What type of movie is this like? खंयचे? So Nasaya Kumar sir, the promo itself was a driving force. Everybody wanted to share the movie. ते भाशेन हें आसलें. म्हाका दिसता की वेगळे प्रयोग आमी करपाक शक्य आसा प्रमोशनाच्या बाबतींत. पयशेच खूब पयशे जाय अशें ना. गांवांत वचून सुद्दां म्हणजे फॉर एग्जाम्पल पथनाट्या सारके प्रकार आसा ताचो सुद्दां वापर करूं येता गांवांत वचून अशें म्हाका दिसता की नाटकाचें प्रमोशन. आनी पयलीं हें करताले पॅम्पलेट्स वाडटाले. पॅम्पलेट्साचेर व्हडलो खर्च जायना. गांवांत वचत पॅम्पलेट्स वाडटा. एक खंयच्या गांवांत एक व्हेहिकल भोंवडाया, जशें पयलीं तियात्रा गाडी भोंवताल्यो तश्यो. मोठ्ठो कितें खर्च येतलो असो ना की आमी जेन्ना इतले लाखान रुपये पयशे खर्च करून जेन्ना हें करता तेन्ना थोडोसो तरी आमी प्रमोशना खातीर एक पर्सेंटेज धरूं शकता अशें म्हाका दिसता. आनी ताची खूब गरज आसा. आनी एक इश्यू आसा न्हू, पीपल वॉन्ट क्वॉलिटी कम्स एट अ प्रायस. कोंकणी बजेटाक क्वॉलिटी हाडटलो तितले पयशे मोडून तुका मागीर पयशे येवपाची गॅरंटी आसना. सो पीपल ऑल्सो शूड बी एक्सेप्टींग वॉट. आयज काल पिक्चरां बरी येता. स्लायटली यू कॅन एक्सपेक्ट हॉलिवूड बॉलिवूड स्टँडर्ड. पूण वॉट एवर मुवीज द प्रोड्युसर्स आर ट्रायंग द बेस्ट टू गिव अ गूड प्रोडक्ट. आनी चडशीं आतां पिक्चरां येयल्ली आसा न्हू ती खरेंच बरी आसा. न्हू खरी हांव इनफॅक्ट पयर आमी एक गोवा 365 न्यूज केल्ली की आमी उठसूट मराठी फिल्म पळोवपाक धांवतात. पूण मराठीची 2 एक्टर मृणाल कुलकर्णी आनी ती चिन्मयी सुमीत तांणी आपलो स्टे पसून एक्सटेंड केलो हांगा येयले तेन्ना जस्ट टू वॉच झुजी.
Yeah. ओके आणि ताजे नंतर आज हांवें खंय तरी हाजेर वाचलें फेसबुकाचेर खंय तरी वाचलें वन ऑफ दी ऑर्गनायझर्स ऑफ मराठी फिल्म फेस्टिवल Yeah. तांणी घालां की जुजे फिल्म आमी मराठी फिल्म फेस्टिवलाक दाखयतले Yeah. बिकॉज पीपल वॉन्ट टू वॉच इट. खुबश्या जाणांक महाराष्ट्रांतल्या एक्टरांक ती फिल्म पळोवपाक मेळ्ळी ना ताका लागून ते थंय दवरपाचे आसात. सो हो रिवर्स प्रोसेस सुरू जाल्लो आसा. वेरेज आमी अजून फक्त मराठी पिक्चर बरी म्हणून पळयतात, कोंकणी पळयनात अशी कोंकणी तरेची picture has come of मानसिकता age. अजून आसा काय म्हणून ही कोंकणी फिल्म अजून पर्यंत तशीच आसात, ही मानसिकता आसा. Thanks to फिल्म्स बरी येतात Home दुबाव Sweet Home, Nachoya Kubasa, these are the people. Actually, they give a different dimension to the Konkani film. कितली No, even वेगवेगळी though तरेची it's फिल्म्स हांवें- आहेत. film सुद्धा हांवें- म्हणपाना, but I'll definitely quote like नोचें कुंपासार, जुजे, इवन बागा बीच, आमचे हे पलतोडचो मनीस, ही फिल्म जी आसा पळय तेणी ऑलरेडी There was- फिल्माचो स्टँडर्ड सेट केल्लो आसा की कोंकणी फिल्माक अशें ना की कोंकणी फिल्मां आणि इंडियन सिनेमा आणि कितें Exactly. तो स्टँडर्ड सेट केल्लो आसा ऑलरेडी. नाव द ओनली थिंग इज टेस्ट ऑफ द ऑडियन्स. आमचे ऑडियन्स ते पळोवपाक रेडी आसा काय ना पळय ताजेर सगळी गेम आसा. सो कन्क्लुडींग दीस पॉयंट वॉट आय फील इज यू हॅव टू बी क्लियर अबाउट युअर प्लॅन्स. तूं फिल्म कितले करपाक सोदता, खंय पर्यंत व्हरपाक सोदता, फिल्म धंदो म्हणून करपाक सोदता, आर्ट म्हणून करपाक सोदता, कोणाक कॅटर करपाक सोदता, हेजे प्रमाणे सगळो प्लॅन जावपाक जाय. तसो म्हाका दिसता आमी हाजेरूच कन्क्लूड करुया. प्रत्येकान आपापलो लास्ट पॉयंट कितें आहा तो सांगचो. कितें दिसता की एक्झॅक्टली वॉट इज मोर इम्पॉर्टंट? माझ्या हितून तरी दिसता that people should support कोंकणी फिल्म. ती कशी पिक्चर आसूं, come and watch the movie. And today if the producers are making their money, in future they will be able to make good movies. विरान शेट्टी. म्हाका दिसता की आमी जे भशेन आतां ती पिक्चर म्हणटात पळय ती लास्ट थोडी वर्सां बरी बरी पिक्चर येवपाक लागला, तो ट्रेंड चालूच उरपा जायो. आनी आमची गोंय बरें धाकटें ओके आनी तातूंत एकमुखार सगळ्यांनी सपोर्ट करपा जायो. आनी अशें जालें जाल्यार ऑडियन्स आपुणूय येवपाक लागतलो आनी सगळी चेंज जातलें. क्वॉलिटी ऑफ फिल्मा बद्दल जर उलयतलो जाल्यार आय एम नॉट सॅटिस्फायड. कित्याक आमी कांय एग्जाम्पल घेतली, नाचुया कुंपासार, मागीर जुजे, होम स्वीट होम. पूण ही जर थोडी फिल्म जर सोडली जायत जाल्यार बाकी फिल्मां खूब सब स्टँडर्ड आसा, ती आमी मान्य करची पडटली. तशी हिंदी सबस्टँडर्ड आसात, हा, मराठी सारका, सबस्टँडर्ड आसात, सारका. तेलुगू सबस्टँडर्ड आसात, सगळ्या तुमी तर सबस्टँडर्ड आसतात. हॉलिवूड पसून आसा, हॉलिवूड तशें न्ही की आमी सबस्टँडर्ड करप. कित्याक 10 फिल्म सपोज आयली, तातूंत जर 2च फिल्मां बरी आसा जाल्यार आमी Taste is at different levels. कोंकणीतल्यान बरी फिल्म जाता अशें म्हणपाक शकना. आमी 10 फिल्म जर आयली जाल्यार किमान आमी 5 तरी फिल्म सामकी बरी दर्जेदार सिनेमा आसपाक जाय. तेन्नाच आमचे लोक वतले, ना जाल्यार लोकांक एक संदी मेळटली. सो कोंकणी कोंकणी कितें सिनेमा सामकोच बाबत आसा अशेंय बी ना, बरोय बी आसा. करेक्ट, हो महत्वाचो मुद्दो. पण थंय लोकांनी वचपा खातीर कित्याक करचें इतलेंच सांगता, म्हणजे टायम सोंपला. प्रमोशनाचें आतां म्हणलें तशें की हॅमर करची पडटलें आमकां लोकांक हें कर. हिंदू जे वचना पळय, हिंदूचो एक मोठो वर्ग आसा तो वचना. कदाचित तशें आसूं जाता की आतां तांकां वचपाची एक हें उरूं ना अशें बरेच लोकांक, की गृहिणी बी भायर सरनात, टीव्ही मुखार रावतात. की टीव्हीचेर मुखार बसले की आजकाल कितले सिनेमा, हिंदी सिनेमा मेळटा, मराठी सिनेमा मेळटा, सगळे प्रादेशीक सिनेमा मेळटा. सो तांकां तातूंतल्यान भायर काडून बाबा तुमी एक गोंयकारांनी आपले पयशे मोडून सिनेमा केला, तो वचून पळयात, एक बरी कला, हें तांकां सांगचें पडटलें. ओके, हांगा वेगवेगळी सजेशन्स आयल्यात, पण ती सगळी सजेशन्स तुमी जे हांगा हो प्रोग्राम पळयतात तांचे खातीर आयल्या. आनी त्या हातूंतल्यान महत्वाचें म्हाका दिसता ते म्हणजे पॉयंट सांगपाक जाय Yes. आशिल्लो. एकूच पॉयंट सांगपाक जाय आशिल्लो की जशें तांणी म्हटलें फिल्माक सपोर्ट करपाक जाय. म्हाका अशें दिसता की सद्याच्या टायमान गरज आसा की लोकांक जें आवडटा पळय न्ही तें आमी दिवपाक जाय एज अ फिल्म मेकर. जो पर्यंत आमचो मास ऑडियन्स सॅटिस्फाय जावन येवपाक लागना रेग्युलरली पळय, तो पर्यंत तांकां जाय तें आमी दिवपाक जाय. एकदां ते येवपाक लागले न्ही की आमकां कितें जाय पळय तें तांकां दाखोवपाक जाय. ओके, हो आनी एक मुद्दो आसा की जें तुमकां जाय तें तांणी दिवपाक जाय, त्याच बरोबर जें ताका फिल्म मेकराक दिवपाक जाय तें तुमी पळोवचें काय ना हेंय बी तुमी थारावपाचें. ही दोनूय तरेची फिल्म्स आसात आनी ते फिल्म्स तुमी पळयतल्या मातशें धरून चलतात. तांकां कांय महत्वाचे मुद्दे आयले तातूंत भितर फिल्म फायनान्साची स्कीम सरकाराची जी आसा तातूंत भितर प्रमोशना खातीर फायनान्शियल एसिस्टन्स कसलोच तरेचो ना. आनी हांगा प्रमोशन हें फिल्माचें खूब महत्वाचें, तो मुद्दो आयिल्लो आसा. त्याय दृश्टींतल्यान म्हाका दिसता खंय तरी विचार जावपाक हरकत ना. पूण त्याच बरोबर शेवटी महत्वाचो मुद्दो तो म्हणजे फिल्म चलतली जेन्ना तुमी थिएटरा भितर येतले तेन्ना. सो हांगा सद्याक एक एक फिल्म्स येवपाक लागल्यात. ती फिल्म्स वचून पळोवन मागीर ताजो दर्जो थारावचो. घरा कडेन बसून ताजो दर्जो थारावन ते फिल्म तसले तरी वचपाक कितें अर्थ आसा हें म्हणची न्ही. व्हडले कांय न्ही, हांगा थंय पयशे मोडटात, एक पयशे थोडे फिल्माचेर मोडचे आनी तातूंतल्यान फिल्म खंय पावल्या गोंयची कोंकणी फिल्म जागतीक लेवलाचेर पावल्या ती बी पळोवची, ती वतली अशें धरतात. तुमी आयले आनी तुमचे विचार मांडले ताका लागून तुमचे उपकारी. पळयत रावात अशाच तरेन आमची रणमाले, पूण त्याच बरोबर पळयत रावात कोंकणी सिनेमा. नमस्कार.